हॅलो. तर आमगेजाला गावाक शिगमो स्टार्ट ह्या वर्साचो 2025चो. सो पोरवी व्लॉग काढलो, आता बी व्लॉग काडटा. एंड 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 सध्या हांव पांयां चपली घालना चलत वयता, शिगम्या मेळा वयता. तर काल आमची नमन गायल्ले आनी आज आमगेर शिगमो आनी सध्या घरान शिगमो चलता. तर हांव वयता शिगम्या. तर येस, वो आज आमगे शिगम्याचो ब्लॉग काडटलो पुराय ऑलमोस्ट सकाळ दनपारचे ते रातची म्हणला या वोतान. सो या मातशी शिगम्याक लोकां घराकडे लागपी एक पिवपा मेळटा थंड थंड पयशे वेस्ट केले. सध्या मेळ बी दवरलो आसा आनी आता सगळे लोक शिगम्या लोक वांटून घालपाक जाय. तर आता आमची घराकडे घेवन वयता तांकां कोण कोणा वांटून घालले. येस. अरे आम गेलोच पावलो तांकां. जेवण कशें जालें? जालें बरें. ए आमची मातशी जेवणा परत रिव्यू दी मरे. दिवेश जेवणा रिव्यू दी. कितें आवडलें? चड कितें आवडलें? कडी सगळें. उत्कर्श ओके. आमचो विशाल सांग बरें कितें? जेवण बरें जाल्लें, नुस्तें बी बरें आहा. ओके. सुंगटां बी बरें फ्रेश आहा. मातशें नुस्तें मातशें व्हड दवरलें. सुमित कितें सांग, कितें दाखोवपाक सोदतलो? आज सुमित आमचें आतां आमचें जेवण रिव्यू करता म्हळ्यार कितें कितें आसता तें उदोळ अशें काडटा. सद्या उदोळ साकना दाखयला कितें कितें आसता जेवणाक. सुमिता बरोबर दाखोवपाचें. तर ही आसा सुंगटां कडी, शीत, इसवणा पोस्तो, मशरूम आनी भाजलेले पे आनी सालाद. सुमित आनी मातशें तुगे रिव्यू येतलो. जेव बरें कंप्लीट. यस. तर जेवण बी सगळें जालें आसा आनी फायनली आतां आमगे शिगमो खेळटलो. बरो लेट जालो, 5:30 जाली. सो आतां आमगे शिगमो येतलो. सारखं वाजाय बरं. सारखं वाजाय. गुड गुड. कशें वाजप? गायज आमचेर कितें म्हणून तर उलोवपाक दिन मरो.
तर आमगे मेळ मेळ बी दवरलो आसा आनी रातीचे आता मी मेळा वांटून घायला आसा आनी आमकां आतां जेवणा वयताय. अरे पानां सगळे एक एक कडे दिले गे. तर आमची पहिले जेवण आमी जेवता ह्या सायडीन. पनीर ओके. सो जेवण बीन मागे पोट भरले आसा. तर आयची शिगम्याचो व्हिडिओ पुराय शूट केलो आसा. कसो जालो तो म्हाका काय खबर ना, पूण बारीक सारीक मजा येयली. सो येस, वाचलो ब्लॉग. मेळ्या तुमकां नेक्स्ट ब्लॉगाक.